मोगाचनो देवान म्हाका तुका फोव केल्लो हो नवो अपुर्बेचो दीस सांतिसेम त्रिंदादीक मान करून आमी ताका सुरवात करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता ती सियोन पर्वता सारकी तो हालाना तो सासनाक आसा थीर. कीर्तन 125 पहिली वळ साम 125 वर्स 1. वय मोगाचनो देवाचेर विश्वास आमी दवरता. तर बोपय सक्रामेंतांत जेजूक आमी स्वागत करया, ताजें आराधन करया. खंडी जावन आमच्या जिवितांत सर आशिर्वादांनी तो आमकां नेटयतलो, आमकां थीर करतलो, आमकां बळवंत करतलो. गावयान तें आराधनाचें गीत नामान तुका धनिया देवा रचणारा पदवेदारा आमच्या पसणारा. नमन तुका धनिया देवा, नमन तुका रचणारा, नमन पदवेदारा, नमन आमच्या पसणारा. नमन तुका धनिया देवा, नमन तुका रचणारा, नमन पदवेदारा, नमन आमच्या पसणारा. श्वास तुझो दिवन मनीस म्हाका केलाय, तुझ्या सारक्या रूपान म्हाका नेटयलाय. श्वास तुझो दिवन मनीस म्हाका केलाय, तुझ्या सारक्या रूपान म्हाका नेटयलाय. नमन तुका धनिया देवा, नमन तुका रचणारा, नमन पदवेदारा, नमन आमच्या पसणारा. मोग तुझो दिवन जतन म्हजी केल्याय, हर एक म्हज्या मेटांत म्हाका सांबाळ्ळय. मोग तुझो दिवन जतन म्हजी केल्याय, हर एक म्हज्या मेटान म्हाका सांबाळ्ळय. नमन तुका धनिया देवा, नमन तुका रचणारा, नमन पदवेदारा, नमन आमच्या पसणारा. नमन तुका धनिया देवा, नमन तुका रचणारा, नमन पदवेदारा, नमन आमच्या पसणारा.
आमच्या देवाक आमी नमान करूंक फावो, ताजें आराधन करूंक फावो आनी ताका अर्गां होगलाप दिवंक फावो, कित्याक तो आमचो भोवमोगाळ सर्गीचो देव बाप. तो आमकां राखता, सांबाळटा आनी सर वस्तू वदकसून दिता. तर आमी किर्तन उक्तें करया. किर्तन 120 आनी 4 काडया. प्लीज टेक साम 124 1 2 4. सर्वेस्पोर इस्रायलाचो तारोक आनी तस्सू मुसो आनी तुजो तारोक. देखून ताका उलो मारया ह्या किर्तनाच्या उतरांद्वारे. म्हज्या उपरांत तुमी संगीत साम 124. सर्वेस्पोर आमचे सवेन नातरलो जाल्यार, सर्वेस्पर आमचे सवेन नातरलो जाल्यार, अशें इस्रायलान म्हणचें, अशें इस्रायलान म्हणचें, मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना, मनीस आमच्या आंगार पडलो तेन्ना, सर्वेस्पर आमचे सवेन नातरलो जाल्यार, सर्वेस्पर आमचे सवेन नातरलो जाल्यार, आमचेर तांचो राग पेटोवन, आमचेर तसो राग पेटोवन, आमकां ते जिवेंस गिळते आसले, आमकां ते जिवेंस गिळते आसले, उदक आमकां ओडून व्हरतें आसलें, उदक आमकां ओडून व्हरतें आसलें, उदकाचो लोट उदकाचो लोट आमकां बुडयतो आसलो, आमकां बुडयतो आसलो, उसांबळ उदक सांबळ उदक आमकां बुडयतें आसलें. आमकां बुडयतें आसलें. सदैव जावं सर्वेस्पर, सदैव जावन सर्वेस्पर, कित्याक ताणें आमकां कित्याक ताणें आमकां तांच्या घासांक पडोंक दिलें ना, तांच्या घासाक पडोंक दिलें ना, शिकारेच्या पासांतली, शिकारेच्या पासांतली, सुकण्या बरी आमी सुटल्या, सुकण्या परी आमी सुटल्या, पास तुटोवन घालो पास तुटोन घालो आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. सर्वेस्पराच्या नांवी आमचो आधार, सर्वेस्पराच्या नांवी आमचो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पराच्या नांवी आमचो आधार, सर्वेस्पराच्या नांवी आमचो ताणें आदार, रचला सर्ग आनी संवसार. ताणें रचला सर्ग आनी वय संवसार. समया जेजू, वय समया या जेजू, बोपोई सक्रामेंतांत या बोपय तूं सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय, तू खरोच हजार आसाय. सर्ग आनी संवसार तुवें रचलाय, सर्ग आनी संवसार तुवें तूं रचलाय. आमचो रचणार, तू आमचो रचणार, तरी तूं आमचो मोग करताय, तरी तू आमचो मोग करताय. आमचे खातीर आमचे खातीर सर्गार्थ हांव देवन, सर्गार्थ हांव या देवन, बोपोई सक्रामेंतांत या बोपय सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय, खरोच हजार आसाय. तुज्या देवपणांत, तुज्या देवपणांत, आनी तुज्या मनशापणांत, आनी तुज्या मनशापणांत आमचेर दयाळ दिश्ट आमचेर घालताय, दयाळ दिश्ट घालताय. आमच्या सर गरजांनी पावताय, आमच्या सर गरजांनी आमच्या पावताय. सर भुरग्यांचेर आशीर्वाद घालताय, आमच्या सर भुरग्यांचेर आशीर्वाद तांच्या घालताय. परीक्षांनी, तांच्या परीक्षांनी, तांच्या परीक्षांनी तांच्या तूं परीक्षांनी तांकां उत्तीर्ण करताय, तू तांकां उत्तीर्ण करताय. बरें फलितांश येवंक, बरें फलितांश बरें येवंक, रिजल्ट येवंक, बरें रिजल्ट येवंक, बरें शिकाप शिकोवंक, बरें शिकप शिकोवंक, बरो फुडार आसा करूंक, बरो फुडार आसा करूंक, आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या विद्यार्थींचेर, आमच्या विद्यार्थींचेर, आमच्या तरणाट्यांचेर, आमच्या तरणाट्यांचेर तूं आशीर्वाद तू घालताय, आशीर्वाद घालताय. बरो वावर तांकां दिताय, बरो वावर तांकां दिताय. बरें काम तांकां दिताय, बरें काम तांकां दिताय. बरें बिझनेस तांकां दिताय, बरें बिझनेस तांकां दिताय. बरें बेळें तांकां दिताय, बरें बेळें तांकां बरो दिताय. फुडार तांकां दिताय, बरो फुडार तांकां तुका दिताय. जावं नामान, तुका जावं नामान, तुका नांव जावं वंदन, तुका जावं वंदन. परतून मोगाच्या नामी गावयां तें गीत कितल्या अपुरबाचें गीत नामान तुका धनिया रचणारा. नमन तुका धनिया देवा, नमन तुका रचणारा, नमन पदवेदारा, नमन आमच्या बसणारा. कुरपेन म्हाका भरून तुजे सावळेन सलय, तुज्या पवित्र तंबात आसरो म्हाका लाभय. कुरपेन म्हाका बरोवन, कुरपेन म्हाका भरून तुज्या सावळेन तुसलय, तुजे सावळेन सलय, तुज्या पवित्र तांबांत, तुज्या पवित्र तंबात आसरो म्हाका लाभय. नामान तुका धनिया देवा, नमन तुका धनिया देवा, नामान तुका रचणारा, नमन तुका रचणारा, नामान तुका पदवेदारा, नमन पदवेदारा, नामान आमच्या पोसणारा, नमन आमच्या बसणारा. दोन्ही हात वयर कर म्हणया नामान तुका धनिया देवा, नमन तुका धनिया देवा, नमन तुका रचणारा, नमन पदवेदारा, नमन आमच्या बसणारा. हालेलुया.
Alleluia. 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 Praise the Lord. Hallelujah. भो मोगाचनो आमी भोपोई सक्रामेंतीचें आराधन करचें म्हळ्यार सर पदवेदार देवापाच्या हजरपणांत येवचें, ताच्या पांयां तळा आमी येवचें. सोमी आमच्या जिवितांत येता आसतना आनी आमी सोमयाच्या पांयां तळा येता आसतना आमच्या जिवितांत घडचीं विजमितां अजापां महत्कार्य मोगाचनो वर्णूक साध्य जावन आसात. शनिवाराच्या दिसा हांगासर देवी कलो रेतेर मंदिरांत रेतेर सरली सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत आनी ती 4 वरां पर्यंत सरली. कितल्या जाणांक अजापां विजमीत जाली, अजापां अनुभव जाली, विजमितां अनुभव जाली, देवाची विस्नार करपा अनुभव जाली. कित्याक सर्वेस्पर देव आमच्या जिवितांत येता आसतना वय आमचें जिवितच आशिर्वादांनी भरता. हाचो एक अनुभव आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकांत सुवार्तेंत. लोकाच्या वांजेलांत आमी 500 अवसर काडल्यार थंयसर पयल्या वळीर जावन गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 5 वर्स 1 ऑनवर्ड्स थंयसर सोमी जेजू सिमांव पेद्रो आनी तांच्या सांगात्यांच्या जिवितांत येता. सिमांव पेद्रो आनी ताचे सांगाती केदाळे दर्यांत जाळ उडोवन मासली पागतले आनी ते राती मासली पागूंक येतले. कित्याक राती मासली पागूंक येता आसतना मासलेक बेगीनच दिसना आनी काळोखांत ते जाळ उडोवन जाय तितली मासली धरतली. पूण त्या एका दिसा त्या एका राती तांणी मासली पागूंक गेले. सगळी रात मासली पागल्यार तांकां कांयच मेळ्ळें ना. सकाळीं ते मासली नासतना निरासपणान दर्या तडीक येता आसतना थंयसर सोमी जेजू सकाळींच बेगीनच लोकां कडेन उलोवन आसलो. पूण ताणें सिमांव पेद्रूक पळयतच सिमांव पेद्रूक म्हळें, तुजी दोण येल्ली दर्यांत उदकांत दवर, हांव ताचेर बसून हांव देवाचें उतर प्रकट करतां. पळया मोगाचनो हांगासर आमकां 3 संगती ह्या गणितांत आमकां दिसतात. एक जावन आसा येस क्रॉसींग द बॉर्डर्स or crossing the ordinary boundaries, and dusre yes delving deep into the sea, गुंडायेंत दर्याच्या गुंडायेक वय गुंडायेक वचचें. आनी तिसरें सोम्याचो पाटलाव करचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचनो जेजू केदाळे दर्यांत वचोन दोणीचेर बसून तो सरमाव दिनातलो. तो गुड्यार पर्वताचेर सरमाव दितालो. त्या एका वेळार सिमांव पेद्रूक ताणें सांगलें, हांव तुज्या दोणीर बसतां. वय सिमांवच्या दोणीर मोगाचें कोणीय बसून देवाचें उतर प्रकट करूं ना. म्हळ्यार थंयसर एक सीमा वय उतरोवन जेजू गेलो आनी सिमांवूय ताच्या जिवितांत आपली एक सीमा म्हळ्यार एक आमची घड उतरलो. त्या दोळ पर्यंत देवाचें उतर ताच्या दोणीर तो आयकल्लोय न्ही, उलयलोय न्ही. मोगरां बरी वय सगळे संवसारी तरान तो लौकीक तरान उलयतालो. थोडे फावटी गाडे शिरापी आनी सगळें ताच्या जिवितांत आसलें. पूण जेजू आयलो तर देवाचें उतर प्रकट जालें. मोगाचें नांव आमच्या जिवितांत आमी एक घड उतरा जाय. देवनांतल्या जिवितांत हांव देवाक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करी जाय. हेतना पळय तुज्या शिकपांत कसो तूं वय वर्तें उदारकते पावतोय, कशें तुज्या त्या बिझनेसांत वर्त्या उदरगतेक तूं पावतलें. पळय कशें तुज्या बेळ्यांत उदरगते पावतलें. तुजी कुटुंबा जिवीत आशिर्वादांचें बेसांवाचें जातलें. ह्या दिसांनी देवी कलो रेते मंदिरांत 30च्या की चड खासदारी जोडी मिशनरीज फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट येवन हांगासर रेतेर करना आसात. तांच्या खासदारी जिवितांत ही आशिर्वादां मेळच्या खातीर कशीं आशिर्वादां मेळटात. जेजू सिमांव पेद्रू म्हणटा, तूं आतां गुंड दर्यांत जाळ उडय. गुंड दर्यांत तुवें वयर वयर जाळ उडयलां. गुंड दर्यांत अदीक गुंडायेक वच. म्हळ्यार मोगाचेर आमी देवाचें उतर जायतें आयकलां. थंयसर हांगासर आयकलां, युट्यूबाचेर आयकलां. आमी वचून थंय हांगासर पुण्या क्षेत्रांत रेतेर मंदिरांत वचून आमी आयकलां. आमच्या घराच आमी वाचलां. पूण देव सर्वेस्पर देव म्हणटा, सोमी जेजू म्हणटा, गुंडायेन नियाळ कर, भोव खोलायेन नियाळ कर, अदीक ध्यान कर देवाचें उतर तुज्या काळजांत जगोवन दवर. आनी पळय कितें जाता. आनी गुंडाये जाळ उडयलेंच कितली मासली पडली म्हणून ना. ती मासली तांच्या दोणीर सयत
तांच्या तारवाचेर भरूंक जालें ना तांणी सांगा तें हांकां आपयचें पडलें जू हांव आनी ताच्या भावाक वय जाकोबाक हय ताच्या भावाक जाकोबाक आपयचें पडलें पेद्रुचो भावय आंद्रे आयलो सगळे सांगाता मेळोन सगळ्यांच्या दोणीर भरलीं जेन्ना सर्वेस्पर देव तुज्या जिवितांत येता इतलें बेळें जाता की इतलो व्यापार वैवाट जाता की इतलो लाभ जाता की इतलो मुनाफो जाता की इतले आशिर्वाद येता की तुका तुका तुज्या बायले भुरग्यांक सांगता तुज्या घोवा सांगता तुज्या आवय बापाय सांगता तुज्या कुटुंबादारांक सांगता सगळ्यांक सांगता वांटूनी उरोवन उदार मनान दान दिवंक तुवें सयत तुका साध्य जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण म्हाका न्हू आस्ती बदिकाचेर आमचें मन आसून नसो जेवा आस्ती बदीक आमी चिडकोन असो आस्ती बदीकच आमचें सर्वस्वान असो तें सगळें सोडून सिमा पेद्रू कितें करता जेजूचो फाटलो करता ताजे सांगात जेजूचो फाटलो सगळें सोडतात तांकां कळ्ळें समी जेजू आमच्या जिवितांत आसल्यार सकट संगती देव आमकां वदक संद दितलो पूण सकट संगती सांगात आमी गेल्या तर आमी नासाच्या वाटेन मेतले वय तुवें तुजो आत्म होगडावन सगळो संवसार जडलो म्हण चिंत्या तुका कितें फायदो त्यांचो सगळो संवसार सोड समियाचो फाटलाव केल्यार तुका गरजेचें सगळें समी जेजू तुका फावो करतलो ह्या भावार्थान मोगाचें नांव आमकां आमी समियाक समर्पण दिवया आनी समियाक उलो मारया बोपय सक्रामेंताचेर आमी दीस केल्या आज जावन आसा तो देवाच्या आशिर्वादाचो दीस आज जर तर देवाचो ताळो तूं आयकताय तुजें काळीज धारोड करिनाका तुज्या जिविताची एक घड उतरून समियाक लागीं सर तुज्या जिवितांतली घड उतरून समियाक तुज्या लागीं येवंक सोड समिया लागीं उलय Gesù dario tu mogaso dario kakultiso Gesù dario tu mogaso dario kakultiso tuja tya moga daria तुझे संगी समकोंक आशेता तुझ्या त्या मोगा दर्या तुझे संगी समकोंक आशेता जेजू दर्यो तू मोगासो दर्यो काकुळतीसो आकाशाची उंचायती मेजयेत सागराची गुंडायती लेकेत आकाशाची उंचायती मेजयेत सागराची गुंडायती लेकेत तुझ्या मोगाची रुंदाय लांबाय सत्सो ना सौम्या मेसून केदनाय तुझ्या मोगाची रुंदाय लांबाय सत्सो ना सौम्या मेसून केदनाय सगळा संसाराचो रसनार्धनी गोलापणाचे रूप तें घेवन सस्निक जिणयेक राज्यात म्हाका जिणये बल्ली भेटयली कुसार सस्निक जिणयेक राज्यात म्हाका जिणये बल्ली भेटयली कुसार जेजू दर्यो तूं मोगासो दर्यो काकुळतीसो तुझ्या त्या मोगा दर्याक तुझे संगी समकोंक आशेता जेजू दर्यो तूं मोगासो दर्यो काकुळतीसो दर्यो काकुळतीसो
वय मोगाच्यान जेजू काको दिसो तो आमच्या जिवितांत आयल्यार कितली अजापां विजमित जातात म्हणून मोगाच्यान म्हाका विशेष अनुभव दिवच्या भशेन ह्या दिसांनी एक कुटुंब हांगासर येवन साक्ष दिता ती मोगाच्यान दोग भाव आनी दोगां भावांच्यो बायल्यो तांच्या जिवितांत जायती दुर्बळकाय आसली तांच्या बिझनस तितलें चलनासलें पूण ती केदाळे देवा लागीं आयिल्ली न्ही मागण्यांक आयिल्ली न्ही पूण ती दैवीक रेतीर मंदिराक येवन पावली तांच्या बिझनसान तांकां लाभ जावचे खातीर तांच्या जिवितांत असली दुश्ट सकत पाताळ सकत आनी कितें सैतानाचे उपाद्र पयस करचे खातीर पूण हांगासर आयिल्ल्या वेळार मोगाच्यान तांच्या लागीं उलोवन तांच्या खातीर मागता आसतना वांजेलाजार करतना तांकां हांवें सांगलें एक पोटी येवन सोमियाचो अनुभव जाडा साकोन पळया सोमी कितलो मधुर ताच्या शारांनी येतात ती सुभागी तुमी येया एक रेतेर करा मोगाच्यान एक तांणी रेतेर केल्लीच मोगाच्यान पयलीं ती म्हणाली आमी बिजी आसा आमकां बिझनसांत जायतें काम आसा हांवें म्हळें बिझनसांत जायतें काम आसा पूण नश्टांत आसा तुमी हांव पेद्रून सगळी रात मासली बागली कांयच पडोना तशें तुमच्या जिवितांत कांयच उरोवना एक फावटी येया वय फादर आमकां ल्हान भुरगीं आसा तांकां ल्हान व्हड करूंक आसा म्हणे त्या भुरग्यांक घेवन या तांकां इल्ले दीस वय तांचे इल्ले दिसाचे क्लासी वय तांणी होगडायल्यार व्हडनी कम इवन इफ दे लूज अ फ्यू क्लासेस ऑर फ्यू डेज ऑफ स्टडीज नो प्रॉब्लेम कम आयली मोगाच्यान एक फावटी समयाचो अनुभव जालो तांचें जिवीत बदललें घरा गेल्या उपरांत ती मागण्यांची जाली उपरांत परतून तांणी येवंसर केलें तांच्या बिझनसांत तांकां बरो लाभ मनाफ जालो मात न्ही तांणी आशेल्लें मागल्लें देवान फाव केलें पयलीं ती चिंतली भुरग्यांनी आमच्या धाकटेर जायचे म्हणटात धाकटेर करचे म्हण चिंतात दोगां भुरग्यां हालीं चारय भुरग्यांक धाकटेर करचे जाल्यार कितले कोरोनाच्या पयशांची गरज आसा जायत गी पूण मोगाच्यान आतां तांची भुरगीं PUC जाली पयले भुरगे MBBS पास जाले ताच्या उपरांत आतां दुसऱ्या दोगां भुरग्यांकी MBBS जावंक साध्य जालां आनी तिसरे भुरगीं PUC शिकता सायन्सांत तेय आतां MBBS जायचे म्हणटा आनी ती म्हणटात फादर देवान कांयच उणें करुना आमकां चड फीस बरीची म्हण पडोना आमचे भुरगीं इतली बरें शिकतात की ती वय तांकां गव्हर्मेंट सीट मेळ्ळ्या आनी व्हडल्या भुरग्यांक MBBS जावन आतां MD करूंक दिल्लींत तांकां गव्हर्मेंट सीट मेळ्ळ्या मोगाच्यान देव आमच्या जिवितांत येताना आशिर्वादां वयर आशिर्वादां घालता मोगाच्या भुरग्यानो देवाचेर पातयणी दवरा देवाचेर विस्वास दवरा देवाक उलो मारा तुमच्या जिवितांत जेजू दर्यो तूं मोगाचो दर्यो काकोतीचो तुज्या त्या मोगा दर्यांत तुजे संगी समकोंक आशेता सोमिया जेजूक म्हण सोमी जेजू तुज्या जिवितांत कितली अजापान विस्मिता करता पळय जिन्ये दर्या कष्टाला रानी बेंगून धरताय बुडोंक सोडसो नाय जिन्ये दर्या कष्टाला रानी बेंगून धरताय बुडोंक सोडसो नाय हाती धरून शाबीत तूं उतरय जिवितांत तडीक पावता पर्यंत हाती धरून शाबीत तूं उतरय जिवितांत तडीक पावता पर्यंत जेजू दर्यो तूं मोगाचो जेजू दर्यो तूं मोगाचो दर्यो काकोतीचो दर्यो काकुळतीचो तुज्या त्या मोगा दर्या तुझ्या त्या मोगा दर्या तुजे संगी समकोंक आशेता तुझे संगी समकोंक आशेता तुझ्या त्या मोगा दर्या तुझे संगी समकोंक आशेता जेजू दर्यो तूं मोगाचो दर्यो काकुळतीचो मोगाच्यान आमकां दर्यांत उपयोंक गेल्ल्या वेळार या थंयसर बुडोवंक गेल्ल्या वेळार या दर्या तडीर रावल्ल्या वेळार कितलो संतोश जाता कित्याक कितलें उदक रास उदक मोगाच्यान जेजूच्या मोगाचेर रास आमकां वेडो घालता दैवीक रेतीर मंदिरांत आनी हांगासर तुमच्या त्या सांगा खातीर मागता तुमच्या कोण जनान दिवसाचे सून आसात आज तुमच्या सांगात आमी संतोश पावता देवाच्या मोगाच्या दर्यांत वय तुमकां वय दादोसकाय मेळो न्ही म्हणून मागता आज जनान दिवसाचेर शितात विद्या कार्डोजा केमतूर स्मिता कोयेलो पालिमार निशांत डिसोजा हँगलोर एर्निस फुटाडो तशेंच
जन्म दिवस आचरला समेस्तांक आमी वेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा हांव देवाची विसनार आशिर्वादा मागता हांव देवाच्या मोगाच्या धैर्याची तुमकां अनुभोग जावन दी म्हणून मागता देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात जिवितांत जायतीं अजापां विजमितां आनी असर्ये दैवी कलोरेत्र मंदिरांत अनुभव केल्ली विनोद आनी मर्सी रोड्रिगस बँगलोर तावन रिचर्ड मतेयास किन्नीगोळी तावन ॲग्नेल डिसोजा मनियापारे तावन एमी मोंतेरो मियापादाव एंजलिन कॉन्सेसो बरी भलायकी लाभलेल्या पासत प्रिया क्वाड्रस ऑस्ट्रेलिया तावन मेल्सन रोड्रिगस बाल्लाना कटील तावन मेल्स्टन रोड्रिगस तशेंच बरी भलायकी लाभलेल्या पासत इना रेबेलोक बाल्लाना कटील तशेंच मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत कॅन्सर पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत रेडिएशन आनी किमोथेरपी चिकित्सा जाता आसतना देवानच बऱ्या भलायकेंत सांबाळन घरा बऱ्या भलायकेंत पाटी हाण पावयल्ल्या पासत बरें बेळें जाल्ल्या पासत फुलां झाडांत बरीं फुलां जावन ह्या म्हयन्यांत बरें लाभ जाल्ल्या पासत भुरग्यांचे फीज दिवंक पयशे नासले देवानच ते पयशे वदाक सोन दिल्ल्या पासत आनी भुरग्यांचे शिकाप बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत वय भुरगो शिकोवंक आयकनातलो दैवी कलोरित्र मंदिरांत वांजेलाचार केल्या उपरांत आतां भुरगो बरें शिकता देखून तशें चेडूय आतां बरें शिकता देखून काजर जावंक आयकनातले धूव काजर जावंक आयकलें आतां सैरीकी बरी जाल्या आनी काजराचो दीस वय तो फिक्स केला देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत भुरग्यांचें देण्यानातलें 16 वर्सां उपरांत काजर जावन 16 वर्सां उपरांत दैवी कलोरित्र मंदिरांत मागल्या उपरांत भुरग्यांचें देणें देवान लाभयलेल्या पासत वय जवळीं भुरगीं आसलीं तें बाळां जाताना जायते रिस्क आसलें पूण व्हरत्या आपायांतलें देवान निवारण सुरक्षीत भुरग्यां बाळांक जावंक आनी तीं भुरगीं आपुरबेन वाडटात देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात घराचें काम वेळार पंताक पावल्ल्या पासत लोन बँकांतान पास जाल्ल्या पासत आनी सगळीं कामां देवा लागीं मागल्लीं ती देवान फावो केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू आतां आमी विविध त्या पासत मागया मागोंक उलो दिला ग्रेटा साल्डाना कुलशेकर हाणें सांगातास रॉस्टन सेल्विन मोंतेरो मंजेश्वर help Jaden, Joshua and Caroline to fare well in the examination तशेंच परिक्षे शिकच्या सगळ्या भुरग्यां पासत विशेश जावन दाव्याची परिक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत आनी PUC बरोवच्या भुरग्यां पासत ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन करच्या सगळ्या भुरग्यां पासत आनी इंटरव्यू दिवच्या भुरग्यां पासत परगांव वचोंक आशेता 12 जाण वय तरणाटे बरें काम परगांवांत मेळच्या खातीर पयशे दिल्यात एजंटाक परगांवांत काम आसा म्हूण सांगलां पूण फाटीं पडलां ते वेळार जावच्या पासत 12 जाणांनी इस्रायल वचोंक वय पयशे बदल्यात इस्रायल वचोंक साध्य जावच्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर पयशे भायर दिल्ले आसात वेळार ते पाटी मेळच्या खातीर रीण फारीक करूंक देवान फावो करच्या पासत घराचें काम वेळार जावच्या पासत ही मागोवंक उलो दिला आनी भुरग्यांचे देणें लाभच्या पासत मागोवंक उलो दिला विविध मरणांतीक पिड्यांतले विशेश जावन कॅन्सर पिड्यांतले आनी लिव्हराच्या समस्यांतले आनी तशेंच पँक्रियाटीक समस्या जाल्ल्या वरवीं आनी काळजाची पिडा आनी डायबिटीस पिड्यांत देवान निवारचे पासत आनी पेंटाची दूख गांठी दूख युरीक ॲसीड आनी आर्थरायटीस गुण जावंक उलो दिला आमी मागया तांच्या पासत प्रितम एक अननोन म्हळ्यार एक विशेश जिवितांत एक शिराप आसा अंतलें देवान निवारचे पासत बरें काम मेळच्या पासत जॉय क्वार्टर्स बॉम्बे तावन आनी तशेंच जॉब इंटरव्यूंत पास जावच्या पासत ग्लेन गेविन नोरोना किन्नीगोळी सगळ्या त्या पासत सांगाता मेळोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या तशेंच मागोवंक उलो दिला बरी भलायकी लाभच्या पासत वारन रोहान डिमेल्लो आबुधाबी आनी बरी भलायकी लाभच्या पासत फिलोमिना सेरावो मुलोंडू आनी तशेंच 36 एनिवर्सरी करनासा संतोष अरेंजर्स कंकनाडी हांचे बिझनेस बरें तरेन चल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितना तांचे बिझनेसी बऱ्या तरेन जावचे पासत मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आतां मरण पावल्या समेस मालकड्यां पासत मागया पुलकत आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट 13th डेथ एनिवर्सरी रेनी डिसोजा किरें पेट्सी कार्डोजा कुर्ला मुंबई मार्सेल आनी ॲलिस फर्नांडीस मुलोंडू लेनी डिसोजा 13th डेथ एनिवर्सरी किरें पेट्सी कार्डोजा कुर्ला मुंबई आल्बर्ट क्रास्टा केलराई संतान आनी नातालिया अंद्रादे आल्बर्ट पिंटो बेंगलोरू फुटाडो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यास उडास करता विल्मा आनी डेरिक लेविस मुंबई सोल ऑफ मार्सेलिन साल्डाना मिंगेल डिसोजा कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता शेरिल विल्टन साल्डाना UK जेराल्ड देवादीन जेराल्ड मेंटेरो
ताच्या बर्थ एनिवर्सरी दिसा ताचो उडास करतात. 69th बर्थ एनिवर्सरी देवादीन हायसिंता डिसोजा तशेंच काश्मीर तावरो कालातूर ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमीन. मरण पावल्या समेस बोर तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमीन. समिया जेजूस चेर दिश्ट आमी घालया आनी बपय सक्रांतले जेजूक आमी म्हणया जेजू दर्यो तूं मोगाचो दर्यो काकोतीचो. जेसु दरियो तू मोगासो दरियो काकुळतीसो तुझ्या त्या मोगा दर्यांत तुझे संगी समकोंक आशेता तुझ्या त्या मोगा दर्यांत तुझे संगी समकोंक आशेता जेजू दर्यो तू मोगासो दर्यो काकुळतीसो. My dear brothers and sisters, remember we have a special English retreat of deliverance, inner healing and anointing of the Holy Spirit this week, February 13th to 16th. Do not lose this opportunity. Please come to the Divine Call Retreat Center, Mulki. This is only 2 kilometers from Mulki railway station and then just 1 kilometer from the highway coming from Bombay towards Mangalore. 30 kilometers from Mangalore, 30 kilometers from Udupi. Do come and enjoy abundant blessings of the Lord in this residential retreat, English retreat that begins on Thursday, 13th of February, evening 6 o'clock, and it ends on Sunday, 16th of February at 1 o'clock in the afternoon. God bless you all. प्रणाम तुका सौमिया वंदन तुका धनिया स्वर्गा पृथ्वीच्या रचणारा काकू तुझी दाखय जीवी तुझे लाभय देवा आमच्या काकुळदारा मानून घेता आम्ही सगळे सृष्टी संगी तू मन सर्वेश पर्दनी वर्णूक आमच्यान जायना पदवी वर जीव कीर्ती कशी गाऊं तुझी कीर्ती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. भोवमोगाचे न्हू आज एक वर्त्या भाग्यवंत स्त्री असो उडास करता ती जावन आसा सांतीन स्कॉलास्टिका. ही 480 इसवेंत जल्माली 480 आनी उपरांत लगभग 64 वर्सां जियोन भाग्यवंत जिणी जियोन सर्गींच्या राजाक उतरोवन गेली. तिचो भावच सांत बेनेडिक्ट जावन आसा. ताणें दादल्यांनी सांगाता येवन मठवासी जिणी रिलिजियस धार्मीक जिणी सांगाता कॉवेंतांत ह्या एका वेरे विंगड जाग्यार जियोवची ताणें प्रारंभ केल्लें जावन आसा. आपल्या भावाची धार्मीक जिणी रिलिजियस जिणी पळोवन प्रभावीत जाल्लें स्कॉलास्टिका स्त्रियांक तांचो एक धार्मीक मेळ घडोवन तांच्या सांगाता विशेष
प्राचिताची उपवासाची आनी मागण्याची जिणी ती जियेता सांत कोलास्टिकाचें जिवीत आमकां आदर्श जावन आसा ल्हान आसतना तिणें आपल्या प्रायवंत आवय बापायची सेवा केली आनी ताच्या तरणाट्या प्रायर आवय बापाय वय अंतर तस ती तिची जिणी धार्मीक जिणयेंत ती समर्पण दिता आमच्या जिवितांत आमकां संपूर्ण तरान समयाक समर्पण दिवंक ती आमकां एक आदर्श जावन आसा तर ह्या मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमच्या जिविताचेर आमी तेश घालया आमचें जिवीत संपूर्ण तरान समयाक आमी समर्पण दिवया आनी आमी विशेश तरान मागया आमच्या कुटुंबां चड आनी चड देव आपोवणें उपजोवच्या खातीर SVD सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड दैवीक शब्दाच्या मेळा की चड आनी चड मिशनरी जावंक रिलिजियस जावंक याजाक जावंक देव आपणे मेळच्या खातीर आमी भक्तीपणान मागया ह्या मिसाचें बलिदान भोव पवित्रपणी भेटोवच्याक आमची पातकां वळखून घेवन सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पुदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगेवन सदां संवकार मरयेक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन सुमिया काकूत कर सुमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सुमिया काकूत कर सुमिया काकूत कर प्रार्थोया सर्वेस्परा आमच्या देवा भाग्यवंत स्कॉलास्टिका तुझे अवकारीचो उगडास आज आमी संभ्रमता तिची देख घेवन विश्वासी मागण्या तुझ्या लागीं निरंतर एकवटान रावो आनी खऱ्या मोगान तुजी आनी आमच्या भाव भयणीची सेवा करूं तुज्या पवित्र आत्म्याची घटाय आमकां दी आनी एक दीस सासणाच्या सुखांत आमी तुका एकवटोन तुज्या मोगांत आमकां सांबाळून दवर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना आमेन उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतालें देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो देवाक उजवाड बरो दिसलो देवान उजवाड काळोखातावन विंगड केलो देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें सांज जाली सकाळ येयली हो पयलो दीस देवान म्हळें उदक दोन वांटे करूंक उदका मदें एक अंतरळ जावं आनी तशेंच जालें देवान अंतरळ केलें आनी अंतराळा सकयलें उदक अंतराळा वयल्या उदकातावन विंगड केलें देवान अंतराळाक आकाश म्हूण नांव दिलें सांज जाली सकाळ येयली हो दुसरो दीस देवान म्हळें आकाशांतलें उदक एके सुवातेर जमा जावं आनी सुकी धरण जावं आनी तशेंच जालें देवान सुकी धरणीक भुमी आनी उदकाचे राशीक दर्यो म्हूण नांव दिलें आनी देवाक तें बरें दिसलें देवान म्हळें भुमी वनस्पती उत्पन्न करूं सर्व जिनसाची बी दितली झाडां आनी बियो आसलेले फळांचे रूख उत्पन्न जावं आनी तशेंच जालें भुमीन वनस्पती उत्पन्न केली सर्व जिनसाची बी दितली झाडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे रूख जाले देवाक तें बरें दिसलें सांज जाली सकाळ येयली हो तिसरो दीस देवान म्हळें
दिसातावन रात वेगळी करूंक आकाशाचेर दिवे जावं, काळ दीस आनी वर्सां दाखोवंक ते उपकारूं, पृथ्वेक उजवाड दिवंक आकाशाचेर ते दिवे आसूं. आनी तशेंच जालें. देवान 2 व्हड दिवे रचले, व्हडलो दिवो दीस चलोवंक आनी धाकटो दिवो रात चलोवंक, आनी नखेत्रांय ताणें रचलीं. पृथ्वेक उजवाड दिवंक, दीस आनी रात चलोवंक आनी काळोखांतल्यान उजवाड वेगळो करूंक देवान तांकां आकाशाचेर घाली. सांज जाली, सकाळ आयली, हो 4थो दीस. देवाचे उतार, देवाचे उपकार. सर्वेस्पर आपल्या कृत्यातय संतोष पावूं, सर्वेस्पर आपल्या कृत्यातय संतोष पावूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो, महिमेन आनी वैभवान भरलेलो, प्रकाशभरीत मानतान नेसलेलो. सर्वेस्पर आपल्या कृत्यातय संतोष पावूं. पृथ्वी तुवें तिचे बुन्यादीचेर बांदून हाडल्याय, सासनाक ती थीर घट केल्याय. मानता परी दर्यान तिका पांगून धरल्या, तिचे पर्वत दोंगर उदकांत बुडोन आसात. सर्वेस्पर आपल्या कृत्यातय संतोष पावूं. फालक्यांनी जरी तो फुटायशे करताय, गुड्या दोंगरा मदल्यान त्यो वाळयताय. तांचे बगलेन मळबा वयली सुकणी आपल्या गोंट्यार बांदतात, रुखाच्या खांद्याचेर बसून गायन करतात. सर्वेस्पर आपल्या कृत्यातय संतोष पावूं. कितली विविध तुजी कृत्यां सर्वेस्परा. जाणवायेन सर्व वस्तू तुवें केल्याय, पृथ्वी सगळी तुज्या रचनांनी भरल्या. सर्वेस्पराक नावाड आत्म्या म्हज्या. सर्वेस्पर आपल्या कृत्यातय संतोष पावूं. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू देवाच्या राज्याची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर थरांची पिडाशिडा गुण करीत वेतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. पहिले तडीक उतरतस जेजू आनी ताचे शिस गेनेझरेत गांवाक येवन पावले. तडीक लागून मच्छव्या वयले देंवतस लोकांन जेजूची वळख धरली आनी लोक सगळ्या गांवांत थंय हांगा वचोन तो खंय आसा ते आयकून पिडेस्तांक तांच्या हातोळणा समेत उखल व्हरून हाडूंक लागलो. थंयसर समी जेजू गेलो. हळ्यांनी जावं शहरांनी वा शेताभाटांनी जावं थंय पिडेस्तांक वाटे सालान हाडून दवरतली आनी ताच्या आंग वस्त्राचे देगेकपणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताचे लागीं परतली. आपडलेली ती बरी जातली. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाच्यानो. सर्वेस्पर आपल्या कृत्यांतय संतोष पावता. आरंभार ताणें सर्ग आनी संवसार तातूंत आसलें सगळें रचलें. आज विज्ञानी आमकां सांगतात जे कितें रचन जालां तें रचन जावंक बिलियन्स ऑफ इयर्स, करोडांची करोड वर्सां लागल्यांत म्हणून. तरी देवाक हजारो वर्सां आत्तां पाश्यार जाले एका घडये बरी. जे कितें देवान घडयेन रचलां मनशाक मोगाचें न्हू ती करोडांची वर्सां. तरी जे कितें देवान रचलां ताचे तें देव संतोष पावता. जे कितें देवान रचलां तें सगळें सोबीत सुंदर जावन ताणें देवान रचलां. आमच्या जिवितांत देव ना जाल्यार आमचें जिवीत न्हीज जावन हळशीक या तातूंत कसलीच सोबाय ना. हाका एक बरो दाखलो आसा थंयसर वांजेलांत सुवार्तेन. सोमी जेजू गेनेझरेत म्हणल्या गांवाक गेल्लो. वय आमी मार्काच्या वांजेलांत 5व्या वसरांत वाचता आसतना सोमी जेजू गेनेझरेत गांवाक गेल्लोसू. थंयसर आसलो एकलो देंवसार लागलो, समाधीन जियेतलो. तो वस्त्रां पिंजून घालतालो. अर्दो नागडो जावन तो आपणाकच घायकन घेवन
त्या मेळ्यांत हळशीकपणान तो जियेतलो पूण जेजू ताच्या जिवितांत आयिल्लोस तो जेजू कसो धांवणोवंक पळयता कित्याक म्हज्या खबरेक आयलाय जेजू नाजरेना म्हाका धांवणोवंक आयलाय कितें तूंच वच म्हणून तो धांवणोवंक पळयता लोकी थंयसर जेजूक त्या गांवांत वचोंक सांगतात पूण एक फावटी देंवसार लागल्याचे देंवसार धांवडयले तो संपूर्ण तरान शांत प्रशांत जालो मात न्ही ताणें 10 शहरांनी त्या गेनेसरेत गांवच्या 10 हळ्यांनी शहरांनी जेजू विशांतली सुवार्ता परगट केली जेजू फाटीं वचून परतून आनी एक फावटी थंयसर आयिल्ल्या वेळार आयच्या सुवार्त्यांत आमी वाचता हारी हारीनी लोक जेजू लागीं आयलो मात न्ही जेजूक आपणूक उरडातलो आनी जेजूक आपडतले बरें जातले वय मोगाचे न्हू दैविकलो रेतेर मंदिरांत हर एक हप्त्यांत वस्तेची रेतेर आसा लोक हांगासर येता रेतेर करूंक शनिवारा एका दिसाची रेतेर करूंक येता कित्याक हांगासर जेजूक आमी आपणूंक शकता जेजूचो अनुभव जोडूंक शकता जेजूतान आशिर्वाद आमी जोडूंक शकता आयची ती वर्ती सांतीण सांत स्कॉलास्टिका तिचें जिवीत देवाक समर्पण दिवन धार्मीक जिणी जियेत आसतना तिच्या जिवितांत कितलीं अजापां विजमितां घडतात आनी आजून तिच्या विनवणेंत कितलीं अपुरब्याची विजमितां घडतात म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी वस्तेची रेतेर कर आनी आपणाक समयाक समर्पण दी समी जेजू तुजें जिवीत कितलें सोबीत सुंदर करता पळया तर मोगाचें हें मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना त्या उंड्या आनी वायना सगळें आमचेंच जिवीत देवाक समर्पण दिवया आमचें जिवीत जर तर कसलीच सभाय आमी होगडायल्या दैवीक सभायेन आमकां सोबीत सुंदर तो करतलो C79 page 132 स्वीकार तूं कर मोगाळ बापा फळ आमच्या वावराचो स्वीकार तूं कर दयाळ बापा मोग आमच्या काळजांचो सोबी सुंदर प्रकृती रचल्याय फुलां फळांनी ती नेटयल्याय सूर्योसन आनी नेकेत्रांनी आकाश सोबयल्याय काणीक मोगन सोम्या आमकां दिल्या भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवां सवय आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवय सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं प्रितीच्या बापा भाग्यवंत स्कॉलास्टिकाच्या परबे दिसा दिनवासी काळजान आमी तुका जेसूच्या स्मरणात जिवंतपणाचो यज्ञ भेटयता त्याचे सक्तेन पर्ण्य संवसारी जिणयेच्यो साली सांडून सर्गींच्या नव्या जिविताच्या वाटेन आमी चलोवंक फावो कर तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोदेदारांनी ससनाच्या देवा आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो सर्गीच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयले त्या सांतीण कॉलास्टिका पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणता आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तुवें मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साखोवंक दिताय देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय
सर्वेश्वराचे नवे येता ताका जय जय पोन सगी तुका जय पोन सगी तुका जय बापा तू खरोच पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससुंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना कास पी तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खाराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेसूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी समेस्त यासाके वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मरण पावल्या आमच्या सर पुर्वसां खातीर आमी मागता बापा तांकां समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवकार मरी देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत सांत स्कॉलास्टिका सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फर्नांडमेंट्स येसुडीचे ते मारतीर सांता भक्तां सांगता सासनाच्या सुखां दी आमकां वांटो दी तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन देवाचे राज्य आमच्या मध्ये येजय आमी संवसारी संगतींक पाठ करून सर्गींच्या राजाक आमी फुडें सराजय देखून देवा लागीं भक्तीपणी आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज्य आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांत ते सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां समस्तकाय दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें आमच्या पातकांचेर न्ही पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सगळे आसो तुमच्या इसव्या आसूं. माय म्हाका सुगुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान तुमकां पीस बी. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमीन. जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सवा कैसर वसो सोदन बरी भलायकी तुंस वयस म्हजो सोमिया गुण कर म्हाका वेगी. जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सवा. जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सवा. काळजान आयिल्ल्या जेजू लागीं उलोवया. मोगाळा जेजू तुका म्हज्या काळजान स्वागत करता. तुका म्हज्या काळजान स्वागत करता. म्हजें जिवीत तुवें रचलाय. म्हजें जिवीत तुवें रचलाय. म्हाका तुज्या समोर म्हाका तुज्या समोर सोबीत आनी सुंदर कर. सोबीत आनी सुंदर कर. सदांच तुज्या मोगान म्हाका चलय. सदांच तुज्या मोगान म्हाका अर्गान तुका जेजू. अर्गान तुका होगळाप तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. जय जय तुका हालेलुया. हालेलुया. प्रार्थोया. आमार देवा आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत स्कॉलास्टिकाच्या देखीवंत जिणियस उगडास करून तुझ्या एकल्याच पुताची कूड आनी रगत आमी घेतल्यान तर सदांच तुज्या मोगांत रावूंक आनी एकामेकाची समर्पित तरान सेवा करूंक आमकां फावो कर. तुझ्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. भो मोगाच्या दैवीक रेत्र मंदिरा पासत मागोंक विसरनाकात आमी तुमच्या सर्वांच्या घरसां पासत मागता. ह्या हप्त्यांत ब्रेस्तारा सांजेर सोबरार इंग्लिशांत रेतर आसा तुमच्या तरणाट्यांक खंडीत जावन कोणाक इंग्लीश येता हांगासर येया. इंग्लिशांत ही रेतेर करात आनी दैवीक आशिर्वादां जोड घेयात. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सम्या. हर एक दीस हर एक घडी गुण करची सकत बघता. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सम्या. हर एक दीस हर एक घडी गुण करची सकत बघता. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सम्या. मोगाळ पुत्रा सवे
अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृपेचे कृपेन निवार आमकां आमचे देव आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.